गिरीच्या शेतांनी कामां करपाक WRDक विरोध केला। शेतांनी सरकार प्रकल्प सुरू करता, प्रकल्पाची कामां करपाक NOC घेवंक ना। वीज खात्यानूय शेतात माती उडयल्या, ताका लागून हुंवार येता। ह्या गजालीक आमचो खर विरोध आसा आनी निशेधूय करतात। शेतां आसली ते स्थितीत करून दियात, गिरीक कुमजादीन मागला। पयले सुवातेर एक इलेक्ट्रिसिटी लायन जी थिवी सबस्टेशनांसान कालांगूट पासून वता ताका कांय वर्सां जाली गव्हर्मेंटान एक प्रकल्प करून सगळ्या कोंडीदादीची परवानगी घेवन हें काम स्टार्ट केलेलें। हें काम थिवी, कोलवाळे, म्हापशां, बस्तोड्या, गिरी, पर्रा अप टू सालिगांव वचून कलंगूट वता। तांणी आमच्या मुखार फूल प्रकल्प दवरलेलो तेन्ना आमी कांय ताका क्वेश्चन केलेले, कांय ताका प्रश्न केल्ले, कितें केन्ना रेडी जातलो, कशें काम जातलें। सो सगळे हेजें दाखल घेवन आमी फायनली जनरल बॉडी मिटिंगाक हें अप्रूव केलें 7 तारखेर एप्रिलाचे 2024। पूण तांकां कंडिशनां घातलेलीं हें सगळें काम शिस्तेन आनी बरे भाशेन करपाक, लोकांक त्रास दिनासतना आनी आमच्या शेतकामती भावांक तेजो कसलोच परिणाम जायनासतना। त्या मदल्यांतून ती लायन पासार जावन ती सारकी हांगा वता, सालिगांव वता आनी मागीर कलंगूट वता। आतां कितें जालां, थंय तेणी शेतान माती घातल्या आनी ती माती पावस आयला, चड पावस आनी पावस सदां येताच, पावसाचो हे सिजन, आनी थंय बुडटा आनी बुडटाय सदांच थंय। कित्याक अजून पासून सरकारान हायवे एक्सपान्शन करतकच कसलेच सवलत आनी कसलेच काम करूंक ना। हें बुडटा तेजें लोकांक कसलो तरी इलाज आनी फॅसिलिटी दिता। एवरी इयर CM येता थंय आनी प्रॉमिसीस सम हेल्प टू द फार्मर्स, कॉम्पन्सेशन फॉर द क्रॉप वीच इज लॉस्ट, पूण कांयच असलें कोणाक फार्मरांक मेळूंक ना। तुमकां याद आसतलो, पोरूंय हांवें थंय येवन प्रेस दिलेलें सायटीर, ते कसलेच लोकांक कसलोच हेल्प मेळना आनी गव्हर्मेंटाचो कसलोच तांकां आदार ना। आतां आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी एक लेटर केल्लें पळय आसा रिगार्डींग ऑन गोईंग प्रोजेक्ट इन गिरी, आनी त्या लेटराचे तांणी आमी आमचे सगळे पळय दुबाव आशिल्ले आनी लोकांचे पळय कितें समस्या आसल्यो ते तेंचे मुखार दवरलेल्यो, आनी तांणी आमकां उत्तर दिलां। आतां रोखडेंच ताबडतोब तेणी एका दिसान आमकां उत्तर दिलें की तें काम आतां शिस्तेन करतले आनी हें पळय शेतान माती आनी सगळें पळय डिस्ट्रॉय जालां शेत, तें शिस्तेन ती माती काडून तें शेत वील बी रिस्टोर्ड टू इट्स ओरिजिनल कंडिशन। सो ह्या आश्वासनाचेर आमी तांकां हें काम बंद करूंक ना, नाल्यार आमचें डिसिजन आसलें की हें काम बंद उडयतले आमी, कित्याक लोकांक हेचो भरपूर त्रास जाल्लो आसा। हें पळय MRF थंय शॉप आसा, तेजे सायडीक थंय सरकाराच्या येवजणे प्रमाणे एक प्रकल्प येता, थंय कितलींशींच घरां बांदपाची। आमकां ते सांगतात की हेजें रिहॅबिलिटेशन, आनी तेणी शेत भरूंक स्टार्ट केलें। एके सायडीन चीफ मिनिस्टर म्हणटा की शेतांनी एज पर एग्रीकल्चरल पॉलिसी आमी कशेंच कांय करूंक दिवचें ना म्हणून, कोणाकूच परवानगी दिवचें ना। आनी CM आतां जो PWD मिनिस्टर तोच आसा, तो ही शेतां भरून लोकांचें थंय रिहॅबिलिटेशन करपाक फुडें सरता। ही कल्टिवेटेड फिल्ड्स आनी थंय खेती चलता, रोयताली शेत। सो आमचो तेजे कडक निशेध आहा आनी हांगा वी आर ऑलरेडी टॉकिंग टू आवर एडवोकेट्स टू stop this type of rehabilitation in the agriculture. तुम्ही
दुसरे जागे आसा थंय घरां बांदात सेटलमेंट झोन. जेन्ना तुमचीच एग्रीकल्चरल पॉलिसी म्हणटा की शेतांनी बांदूंक जायना, कल्टिवेशन लँड इज मेंट टू फर्दर द कॉज ऑफ एग्रीकल्चर, तुमीच ते शेतांनी भरून शेतां पाड घालून तितून घरां बांदून थंय एज इट इज गिरी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की पावस आयलो की थंय बुट्टी जाता, उदक धांवना, सगळे आदले पळय वॉटरवेज आशिल्ले सगळे ब्लॉक जाल्यात. ताजे दुरुस्ती करपाक, ताचे ते सारकें करपाक कोणूच फुडें सरना. हायवेज येता आपणाचो प्रकल्प घालता, वॉटरवेज येता ते म्हणटा आपणाचो प्रकल्प, इलेक्ट्रिसिटी पळय हे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चराचें काम. त्याचो फायदो आमच्या लोकल लोकांक कांयच जायना. पूण तरी आसतना आमी सरकाराक सदांच तेंको दिला आनी हे सरकाराचे पळय येवजण्यो आसा त्यो बंद करूंक वचोंक ना. पूण जेन्ना आमच्या थळावी लोकांक हाचो सारको त्रास जावन तेंची समस्या वाडत वता तेन्ना आमी आतां रस्त्यार येवन ही कामां बंद करपाक पडटले, पडोंक जाय जाल्यार पडटलेच, करतलेच.